ही एक बायल जेजूशी भावातांत येता. भावातान येवन मागणें कोत्ता आनी म्हणटा, आपले धुवे वेलो देंवचार काड. पयले सुवातेर ही बायल कोण? ही बायल विदेशी, विदेशी बायल आनी जल्मान सिरोफिनिशन ह्या गांवांत ती जल्मलेली. पूण ही बायल जावन आसा ब्रेव, हुशार, हुशार मनीस, भावाताची मनीस. आनी होच भावात घेवन ती जेजूशी येता आनी मागणें कोत्ता, आपल्या धुवे वेलो देंवचार काड. आनी जेजू तिका सांगता, हांव पयलो इज्रायल लोकांची सेवा करूंक आयला, मुणगे घोच्या भुरग्यांक पयलीं धादोशी जावं दी, कित्याक भुरग्यांचो उंडो काडून सुण्यांक दिवप सारकें न्हय. ही बायल जावन आसा ब्रेव, हुशार आनी जेजूक प्रतिपाल करून ती म्हणटा, हय सायबा, पूण मेजा तोला आसा ती सुणी भुरग्यांचो उत्ता ते कुसपुरो खातात. होच भावाताक, होच भावात पळोवन जेजू तिच्या धुवेक, तिचे धुवे वेलो देंवचार काडटा. आनी आयज जेजू आमच्यो सगल्यो गरजो तो जाणा, पूण आमी भावातांत जेजूशी आमी मागूंक जाय. जायते पावटी लोक म्हणटा, जेजू म्हजें मागणें आयकना, आनी हाकाच लागून लोक पयस वयता. लोक म्हणटा, जेजू म्हजें मागणें आयकना, आनी मागणें करूंक ती विसरतात आनी हाकाच लागून ती पयस वयतात आनी परत वायट जिवीत ती जियेता, पातकी जिवीत ते जियेता आनी फोटिंगपणाचें जिवीत जियेता. पूण आमी सदांच उगडास करूंक जाय, God's delay is not God's denial. God's delay is not God's denial. तर आयज आमी आमचो भावात गोट करुया, थीर करुया आनी भावाताची मनशां आमी जावया, संदेशकारां आनी भावात आनी गोवाय जावंक देवाची कृपा आमी मागुया.